पापा पुता पवित्र आत्म्या मजा आदाराक पावत आमेन। आमी सोगली केन्ना केन्नाय मागणें कोत्ता आनी चोडशें आमच्याच पासत मागता। जेजून सांगला एकामेकाचो मोग कोरात म्हूण, आनी एके भाशेन हो मोग दुसऱ्या सोवे दाखोवंक शकता तांच्या पासत मागोन। सुरू करया तर, आमी जावन आसात एक समुदाय, देखून थोडो वेळ सारुया एकामेका पासत मागून। पाप साहेबाचे इंतेसाव, दर एक म्हयन्याक पाप साहेब आपले संकल्प आमकां दिता। माय 2021 पयशांची जबाबदारी असलेल्यांनी पयशांची व्यवस्था सारखे तरेन चलोवंक, सरकारा सांगाता वावरूंक आनी हे तरेन नागरिकांक सगले भिरांतींतली सुटका मेळूंक। आमचे बिस्प फिलिप नेरी फेर्रांव गोंया आनी दामांव पासत मागुया। ताका बरी भलायकी आनी जाणवायेचे देणे एक बरो गोवळी जावंक आपल्या शेळ्यांक आपले दायोसिजन मागुया। आपलें जिवीत देवाक संस्कारलोल्या पासत खास आमचे दायोसिजीन वावुरतल्या पाद्री भाव आयज आपलो वाडदीस समारंभतात तांचे पासत। कॅरिस्मॅटीक नरसोनेचो भांगारा उत्सव जातलो ऑक्टोबरान 2022 वर्सा। आमी एक एक दीस मेजतांव ह्या भांगारा उत्सवाचो मेळावो जो जातलो मुंबय शारांत। दर एक दिसा नरसोनेचो वावर घोट करूंक आमी मागतांव। तेच भाशेन आमी मागतांव एक एक नरसोनेचो वांगडी आनीक उर्बेन सुडसुडायेन देवाची बरी खबर परगट करूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण। कातोलीक वर्गोणीक नवसोनी भांगरा उत्सवा खातीर मागणी। सोर्गींच्या बापा, भारतांत आमी कातोलीक वर्गोणीक नवसोनेच्या भांगरा उत्सवाचे संभरमणेच्या उमऱ्यार पावल्या। ह्या समयार आदल्यो सगल्यो खुशाल बरीत संद्यो संपाडण्यो आनी मेळोली जोयतां आमी संभरमता। मानून घेता खूब कश्टांक फुडो करचो पडलो, पूण दोग तर सदां जिवितांत आसतलेंच। तरूय सांगाती ही यात्रा तुज्या मोगाच्या आसऱ्या खाल आमकां चलूंक फावो जाली। दिनवास तुका सोम्या, बऱ्यो तशेंच बऱ्यो न्हूय त्या घोडिता मदें तुवें आमकां सांगात दिलोय। देखून सोम्या दी ती आयल्याय तसो तुजो आसरो आनी मार्गदर्शन ह्या भांगारा उत्सवा आनी उपरांतली वाट तांगताना फावो कर। सोम्या जेजू तुजी कूड पवित सभा एकवटावपाच्या नव्या उपायांचो सोद हाडूंक आदार दी आनी संस्कारी कुरपे बरीत आसल्या खाल सदांच रावंक निर्मी। पवित आत्म्या तुज्या देण्यांनी आनी फळांनी आमकां नेटय। एकवटाच्या शांतीच्या आनी धानाच्या संबंदांनी वाडय। हे परी आमचे पवित सभेंत आमी अनुभवंक जिव्या देवाचे आसणें। मिशन 2022 हाच्या मांडावळींचेर आनी दिश्टावण्याचेर तशेंच जावचो आसा त्या भांगारा उत्सवाच्या परिशेदाचेर आशिर्वाद घाल सायबा। सायबीण मायगे सेवा पंगडा मागण्या जोम्या भारतांतल्या कातोलीक वर्गुणीक नवसोरणेच्या
मांडण्या खातीर विनोती कर की आमी सोगलीं पवित्रात्म्यान भरोंक ख्रिस्ता सोवे एकवटान आसूंक आनी तयार आसूंक देवाची आनी पेल्याची सेवा करूंक। हें प्रार्थन आमी उबादतांव आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ता नावीन, आमेन। कोई सोम्या हांव नी तोळ जातलो वाटाय म्हाका वाटो तोलो बेकोय सोम्या हांव नी तोळ जाता तुका सांवा जायते आमचे यादनीक भाव पिडेस्त आसात, आपलो वावर करताना घुस्पतात, निराशीपण भोगतात, जाणटे पिरायेर पावल्यात आनी एकसूटपण भोगतात। तांकां सगळ्यांक फावो तो आदार आनी सांगात ती म्हूण तुज्या लागीं मागतां बापा। आमच्या बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सोर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपटो इगराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितां, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। नोमान मारिये कुरपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, ओस्टोरिया मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू। भाग्यून मारे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार, आमेन। मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाल, आमेन। तुमी एकसुरी नात, तुमचे भाव भयणी तांचो सहकार तुमकां दितली। जरूय तर तुमकां जाय आमी कसल्या तुमच्या इंतेसांवां गरजो आसत जाल्यार आमकां फकत वॉट्सॅप कर 800-745-7376 ऑर 992-187-8446 नाजाल्यार फोन करात सकाळी 8 ते 8 पासून। जाणा जायत की आमचो एक विनोती जमो आसा आनी ती तुमच्या गरजा पासत देवा लागीं प्रार्थना करतली।